पवित्र आत्म्याक आमी जोडीचे तर आज आमी कितें करीचे आतां आयकोवया आयच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 14:15 ते 21 पर्यंत जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 21 वयर कितें बरयलां जेसू पवित्र आत्मा बसयता बसयला म्हाकाय बसयला तुकाय बसयला मुनीस जाल्या फादर जेरीक मात दिला ह्या भावांक मात दिला म्हणल्यार मतींतले काडा ह्या पवित्र आत्म्याक जेजून बसयला हर एकल्याक दिला आम सांगना पूण बसयला पूण मेळटा कोणाक बसयला वय पूण मेळटा कोणाक आतां ऐका तुम्ही म्हजो मोग करता ताजो मोग करतल्यांक मेळटा करूनच सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान दिश्टीन चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी करण्यांनी सगळें तुजें जिवीत ताज्या मोग ताजो मोग करूंक तूं जियेता जाल्यार सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान पयले मोग करा जेजूचो न्ही गोवाचो या बायलेचो भुरग्यांचो या आज तुज्या इश्टाचो आतांय सर आमी चुकोवन पडटा जेजू न्ही जेजू सांगला मुजे न्ही वय मो लुकास वांजेला वचो 14:25 कितें म्हणटा मुजे न्ही चड आवयसो या बापायसो बायलेसो या गोवाचो पुतासो या दुवेसो या तुजोसो तूं चड मोग करता जाल्यार तूं म्हजो शीस जावंक फावो न्ही म्हणा जेजून आयका लूक चॅप्टर 14 वर्स 25 जर कोणी म्हजे सरशी येता कोणी म्हजे सरशी येता पण आपल्या आवय बापाय म्हज्या आपल्या आवयक आनी बापायक बायले भुरग्यांक बायलेक आनी भुरग्यांक भावा भयणी भावांक आनी भयणीक आनी आपणाकच पाठ करी आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो देखून हांगा जेजून खड्ड्याय केला कितें म्हणून कोणाक तो बसयला तुम्ही म्हजो मोग करतात म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले ताजो मोग करचो म्हळ्यार आय लव्ह यू जीसस म्हळ्यार जायना या तुजो हांव मोग करता म्हणून तेका दारात आमी म्हळ्यार जायना ताजो खरोच मोग करचो म्हळ्यार ताचें उतार पाळचें ताजे उपादेश पाळचे आनी ताजो उपादेश कालच्या दिसा ताणें सकट उपादेश एका नव्या उपादेशांत घाल्यात वय कितें तें जॉन 15 वर्स 17 जोन्स म्हणजे वर्स 15 आनी वर्स 17 हो म्हजो उपादेश ओ म्हजो उपादेश तुम्ही एकामेकाचो मोग करा देखून म्हजे उपादेश तुमी पाळटात जाल्यार तवळ हांव बापा लागीं तो मागतलो दिना पवित्र आत्मा जेजू कडेन ना पवित्र आत्मा बापा कडेन आसा जॉन 15 वर्स 26 तो बापा आतां भायर सरता ऐका पवित्र आत्मा कितें बापूचो आत्मो देखून पवित्र आत्मा बाप पवित्र आनी बाप आत्मो देखून तो पवित्र आत्मा बापा कडेन आसा देखून आमी म्हणटा बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या बरमोज्या काळजान आतां ऐका बापा तावन भायर सरता बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक सात्विक म्हळ्यार सताचो आत्मो त्या सात्विक आत्म्याक हांगा जेजू म्हणालो तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात आनी हांव बापा लागीं मागतलो बापा लागीं आसा पवित्र आत्मो त्या बापा लागीं हांव मागतलो तो तुमकां एक तो मजतदार तुमकां दितलो दितलो ओ मजतदार वो पाराक्लीत वो पवित्र आत्मो जेजू मोग केल्ल्याक ताजे उपादेश पाळल्यांक जेजू तूं मागोवन धाडटलो बापा लागीं मागोवन धाडटलो कोणाक देखून हांगा म्हजे उतार पाळतात जाल्यार हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो ऐका एक तो पवित्र आत्मा जावन आसा मजतदार आमी म्हणटा इंग्लिशांत हेल्प पॅरक्लेट एडवोकेट लायफ कंपॅनियन देखून म्हज्या डिपीर तुमी पळयलां जाल्यार जावं पुरो म्हजे फोटो आसा ते एक वायट डाव पारवो आसा आनी पूर्ण बरयल्लें आसा माय लायफ कंपॅनियन म्हजो जिनिय सांगाती म्हजो मजतदार मेरे जीवन साथी हें गरजेचें तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदां काळ हो रावतलो तुमचे सवय एक दीस रावतलो एक हप्तो रावतलो शुक्रार रितीरे गायल्या वेळा मात रावतलो पळयान गे भाव भयणीनो वस्सू पवित्र आत्मा दाविदा ते सदां काळ रावला देखून तो तशें त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन प्रेरणान सक्तेन जाणवायन तो तशें मागता ताज्या मंदिरांत बसूंक ताजे मुखामळ पळोवंक ताजो नियाळ करूंक देखून तो 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 13 जेन्ना ताका अभिषेक केलो दाविदाक पवित्र आत्मा ताजे देवान आयलो आनी सदां काळ ताचेर तो रावलो म्हणटा देवाचे उतर 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 13
सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले सामुएलीनं त्यालाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये मातलो ताच्या भावामध्ये ताका मागलो आणि त्या दिसा त्या दिसा सर्वेच प्रसोत्म दाविदाचेर देवलो हा त्या दिसा तो देवलो आणि उपरांत सदांच ताचे सवय रावलो सदांच ताचे सवय रावलो